सगळ्यात पहिली म्हटल्यार जे पेडणेकारांची मागणी आसली जे लिंक तुवें हॉस्पिटलाक लिंक टू GMC जावचे ते प्रमाणे आमी आमचें काम केल्लें आहा आनी सरकारान अनावन्सूय केलें की ते GMC लिंक म्हणून जेन्ना ह्यो शब्द GMC लिंक येता तेन्ना सगळे फॅसिलिटीज जे GMCन मेळटा ते आमकां हांगासर मेळपाक जाय आनी सरकार म्हाका दिसता त्या बद्दल सिरियस आहा नाल्यार बेश्टेच कोणूय अनावन्स करना पयली गोश्ट दुसरें म्हटल्यार खुबशे आयकूंक येता की हे जावचें ना ते जावचें ना अशें इतले शॉर्ट टायमाचेर कितें जातलें पूण आमी योग्य वेळा म्हणजे आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक अनावन्स करुनी तशेंच आमच्या हेल्थ मिनिस्टराक अनावन्स करुनी की थंयसर जे फॅसिलिटी म्हणजे 30 तारखे पयलीं कितें जातलें आनी कितें ना हे म्हाका दिसता मुख्यमंत्री आमकां बरे भशेन एक्सप्लेन करूं शकता आनी म्हाका दिसता तो तेच्या पयलीं करतलो आनी जेन्ना आमी जे म्हाज्या म्हायती प्रमाणे 12 OPD आहात आनी ते 12 OPD स्टार्ट जातले आनी 12 OPDचे डॉक्टर्स आहात तेंची ट्रान्सफर ऑर्डर म्हणजे तांकां ड्युटी थंय तेंची खंयचो डॉक्टर येतलो तांकां म्हाका दिसता इंटिमेशन दिल्लें आहा तशेंच थंयसर 12 OPD कित्याक म्हणटा आयज आमकां OPD सगळे आहात ते GMCन आहात आनी आमकां सगळ्या स्थानिकांक GMCन वयचें पडटा जर हांगासर आमचे OPD स्टार्ट जाले जाल्यार आमच्या हांगा पेडणे तालुक्यांतले स्थानीक आहात तांकां GMCन वचपाची गरज ना हांगासर मेळटले तशेंच बाकीचे गोश्टी आहात ते दोन टेंडर्स फ्लोट जाल्यार टोटल 11 कोटीचे टेंडर्स फ्लोट जाल्ले आहात जे आमकां बाकीचे इक्विपमेंट्सा खातीर म्हणजे आमकां व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा OT ऑपरेशन थिएटर जेन्ना OT स्टार्ट जातली तेन्ना सर्जनी ऑफ चालू जातले GMCतल्यान मिनी OT आहा ती आमची बेगिना बेगीन स्टार्टूय जातली पूण जो टेंडर फ्लोट जाला त्या प्रमाणे 2 ते 3 म्हयन्या भितर OT आमचे सेटअप जातले आनी आमकां जे हेल्था विशयी जो आमकां सिरियसनस जाल्ले आख्या पेडणे तालुक्यात तो विशय प्रॉब्लम सॉल्व जातलो आणि सर जॉबांचे कितें स्थानिकांक आसतले जॉब आता जर बेगिना आमी सुरवात करतात जाल्यार जॉबाचो प्रोसिजर आहा तो इतको शॉर्ट ना आयज सांगलें आनी फाल्यां घेतले म्हणून आयज आमकां जे थंयसर पोस्टींग आहा ती GMCचे स्टाफ आहा ते हांगा पोस्टींग जातले आनी इतर सगळे बाकीचे आसात म्हणजे MPS जावं जाल्यार हावजकीपिंग जावं हे सगळे गोवा ह्युमन रिसोर्सांतल्यान आमी हांगासर घेतात सो म्हाका दिसता 35 लोक आमी गोवा ह्युमन रिसोर्स हांगासर ऑलरेडी तेंची ऑर्डर काडपाची आहा तशेंच 10 आमी नर्सीस म्हणजे जे वॉक इन इंटरव्यू जाला तेतूंतल्यान वॉक इन इंटरव्यून जे 100 पोस्ट आसले आनी जे वेटिंगेचेर म्हाका दिसता तांकां पयलीं प्रोविजन दितले आनी डॉक्टर्स जे आहा ते ऑलरेडी म्हाका दिसता फायल एप्रूव जाल्ली आहा आनी एडवर्टिजमेंटूय आवट जातली आमच्या न्यू डॉक्टर्स घेवपाची तशेंच एडवर्टिजमेंट आवट जातली नर्सींची आनी बाकीचे स्टाफ जाय ते सो ते फायल एप्रूव जाल्ली आहा ऑलरेडी आनी म्हाका दिसता बेगिनात बेगीन हे रिक्रुटमेंटूय जातलें हांवें रिक्वेस्ट केला आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की जाता तितके मॅक्झिमम पेडणे तालुक्याचे स्थानिक आहात तांकां ह्यो जॉबाची ऑपॉर्च्युनिटी मेळची आनी तांकां हांगासर जॉब्स मेळचे नमस्कार सध्या आमी आसात तुवें हॉस्पिटल जी हॉस्पिटलाची इमारत आमकां दिसता ती इमारत आमचे आदले मुखेलमंत्री प्राचार्य लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांणी एक दूरदृष्टी दवरून फुडलो विचार करून 25-50 वर्साचो मुखायलो विचार करून तांणी ही इमारत उबारतना हे हॉस्पिटल बांबोळी हॉस्पिटलाक लिंक करची अशी येवजण आशिल्ली आनी हालींच आमचे तुवें हॉस्पिटल कृती समितीनंही एक आंदोलन केल्लें आनी त्या 5 दीस आंदोलन केल्या उपरांत एक मशाल यात्रा मिरवणूक काडिल्ली आनी त्या यात्रेक हजारी संख्येने लोक उपस्थित आशिल्ले आनी लोकांची एकूच मागणी आसा की तुवें हॉस्पिटल हे बांबोळी हॉस्पिटलाक लिंक जावचे आनी ज्या पद्दतीने बांबोळी हॉस्पिटलाक जे सोयी सुविधा आसात ते सोयी सुविधा हांगर घरच्या लागीं मेळचे अशी पेडणेवासियांची अपेक्षा आसा आनी त्या नजरेतून प्राचार्य लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांणी ही इमारत उबारिल्ली आशिल्ली येवजण आंखलेली पूण काही जाणांक कित्याक हॉस्पिटल बेगोबेग सुरू करिनात अशें कळना थळावे जे आमदार आसात जीत आरोलकर तांणी प्रयत्न केला की हे हॉस्पिटल बांबोळी हॉस्पिटलाक जावचे लिंक जावचे आनी तांकां सरकार कडल्यान कसो प्रतिसाद मेळटा हे आमी विधानसभेन हालींच जाल्ल्या 0 अवराक उत्तर जे मेळ्ळां त्या उत्तरान आमची थट्टा जाल्ली अशी दिसून येता सरकारान हे हॉस्पिटल बांबोळी हॉस्पिटलाक लिंक करचे अशी पेडणेवासियांची मागणी आसा पूण सरकार सध्या जे आमचे तुवें सामुदायिक आरोग्य केंद्र आहात ते आरोग्य केंद्र हांगर शिफ्ट करपाचो विचार तेंचो चल्लेलो आसा आनी 30 तारखेक 30 जानेवारीक हे
हे आरोग्य केंद्र हांगासर शिफ्ट जातले जेणे करून लोकांचेर सरकार दिशाभूल करता असोच प्रश्न आसा. लोकांक जेन्ना रुग्ण आजारी पडटा तेन्ना तांकां बांबोळी किंवा म्हापशा वयच्या पयस जर हांगासर जे सोयी सुविधा मेळिल्ले जाल्यार लोकांचे जी गैरसोय जाता ती गैरसोय दूर जातली. त्या खातीर पेडणेकारांनी आता रस्त्यार येवपाची गरज आसा. ज्या पद्धतीने 25 तारीख मेरेन जर सरकारान हे लिंक हॉस्पिटल करून ते व्यवस्थित सुरू करपाचे लेखी स्वरूपात पत्र जर कृती समितीक दिना जाल्यार 28 जानेवारी पासून आमरण उपोषण करपाची इशारो कृती समितीन दिल्लो आसा. हे हॉस्पिटल केवळ एका नागरिकाचे एका पक्षाच्या विशयी ना. हो प्रश्न किंवा हे जे आंदोलन आसा ते आंदोलन खंयच्या आमदाराच्या विरोधात, सरकारच्या विरोधात किंवा राजकीय पक्षाच्या विरोधात ना, तर हे आंदोलन जावन आसा प्रत्येक नागरिकाच्या आरोग्याशी निगडीत आशिल्लो हो विशय आसा. आणि त्या खातीर सगळ्या पेडणेकारांनी ह्या विशयाचेर गांभीर्यान विचार करपाची गरज आसा. आमी पळयता जशे निवडणुका जवळ आयले की वेगवेगळे सरकार आश्वासन दिता. गेल्या निवडणुकीक डॉक्टर जे मुख्यमंत्री म्हणून आशिल्ले डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी एक डायलिसीस युनिट हांगर ओपन केलो आणि ताका आतां जवळ जवळ 3.5 वर्सां जालीं. त्याच्या उपरांत ह्या हॉस्पिटला कडेन कित्याक दुर्लक्ष केला असोय प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. आता तेच भशेन जे सामुदायिक आरोग्य केंद्र आसा ते हांगासर शिफ्ट करतले आणि मागीर कितें परत 5 वर्सां परत लोकांक रस्त्यार येवची पडटली. त्या खातीर सरकारान जर नागरिकांक ज्या पद्धतीने हॉस्पिटलची सोय मागता जे लिंक हॉस्पिटल त्या पद्धतीने सोय दिवची. आमी पळयतात आमचे आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे हाका 70रीन खंय देव म्हणटात. कदाचित तांची लोकांची बऱ्यापैकी कामां जाल्ली आसात आणि ते लोकांक पावतात. मागीर हांगरय ते देवाक येवन देवाक वेगवेगळे दागिने घालतात. मग जे देव म्हणपी किंवा देवाक मानपी आरोग्य मंत्री हांगर ह्या हॉस्पिटलाचेर कित्याक लक्ष दिना? हे हॉस्पिटल ते कित्याक सुरू करना? पेडणेकारांच्या हिता खातीर ते कित्याक विचार करिनात? त्या खातीर आरोग्य मंत्र्यानय विचार करचो, मुख्यमंत्र्यानय विचार करचो आणि हे हॉस्पिटल बांबोळी हॉस्पिटलाक लिंक करताना ज्या पद्धतीने बांबोळी हांगासर सोयी सुविधा आसात तेच सोयी सुविधा हांगासर उपलब्ध जावचे अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. ना तर एखादी मागीर एखाद्याचो बळी गेलो आमरण उपोषण करताना तर ताका जबाबदार कोण आसतलो? त्या खातीर सरकारान फेर विचार करचो. हे हॉस्पिटल बांबोळी हॉस्पिटलाक लिंक करच्या पयलीं 30 तारखेक सामुदायिक आरोग्य केंद्र हांगर स्थलांतरीत करचें न्हू. हे जर सामुदायिक आरोग्य केंद्र स्थलांतरीत केले जाल्यार नागरिकांचो विरोध आसा. थळावे आमदार जीत आरोलकर हेही बऱ्यापैकी सरकार कडेन प्रयत्न करता हे बांबोळी हॉस्पिटलाक लिंक जावचे म्हणून ताचो यत्न आसा. पण तांकां सरकार कडल्यान कशें सहकार्य मेळटा हे सगळे जनतेक खबर आसा. पूण सरकारान फाटलो फुडलो आतां विचार करचो न्हू. हे हॉस्पिटल सुरू जाल्या उपरांत कोणाक श्रेय मेळटले की आनी कितें विशय निर्माण जातले हे न पळयता हे हॉस्पिटल बांबोळी हॉस्पिटलाक लिंक करूनच सुरू करचे अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर.